सो दुसरे पार्सल हे माझे हँगर्स प्लास्टिक आता खंय वयता एक ब्लाउज खंयच्या साडयेचो सो अशें पळोवपाक मेळटा न्हू. सा मावशेगेरूय गेले काय मावशेचे कबड बीन हांव सगळे खाली करताले आनी क्लीन करून दवरताले. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो कालच्या ब्लॉगान हांवें तुमकां दाखयलेलें न्हू, हांवें एक पार्सल ऑर्डर केलें, 2 पार्सलां म्हजी येवपाची आसली म्हूण सांगलेलें. सो एक पार्सल हांवें काल दाखयलें, पूण काल तें हांवें अनबॉक्सिंग केलें पूण तेन्ना ब्लॉग बीन कांय शूट करूंक ना. सो तें आसा हे आहा तें बॉक्स. सो हे बॉक्स आहा एका अशें हे करपाक मेळटा, अशें घालून कपडे बिपडे स्टोरेज बॉक्स ते. सो हेतून कपडे बीन घालून फुल पॅक करपाक मेळटा. सो तसली 2 आसली, ती 2 ऑर्डर केल्ले हांवें. एक ते म्हजे कबड आयज हांव म्हाका क्लीन करपाक जाय, आयज आतां करतलें हांव तें. सो ब्लाउजीस आहा न्हू साडये वयले सगळे ते म्हाजे अशे पोतयेन घालून सगळे खूब भरपूर आहा ते. सो एक ब्लाउज सोदपाक गेले सगळे ते कितें जाता सगळे इस्तून काडचे पडटा, सगळे परत सगळे घाल. सो ते पेक्षा म्हटल्यार असले बॉक्सान हांव आतां ते सारकें सिस्टमॅटीक घालतालें. सो एक आतां सोदपाक गेल्यार सगळे काडपाची गरज ना, एक खंयचो जाय तोच काडपाक शकता. तशें हांव तें सिस्टमॅटीक अरेंज करून दवरतलें. सो कबड हांव तुमकां लायल्या उपरांत मागीर दाखयता. दुसरें पार्सल म्हाजें आयज येयलां, सो तेका लागून म्हटलें दोनूय एकदमूच दाखोवया. सो दुसरें पार्सल हे म्हाजे हँगर्स, प्लास्टीक हँगर्स ऑर्डर केले. क्वॉलिटी बीन हेंची बरी आहा, अशी बेंड बीन जायनात, बरी आहा क्वॉलिटी, गड आहा, सामकें हेवी आहा मातशें. सो ऑलरेडी म्हाजे 1 डझन आसले पयलींचे आनी हे आतां 1 डझन हांवें आतां ऑर्डर केला. ते कित्याक तर साडयो सारके घालून म्हाका साडयो म्हाजे भरपूर आहात. सो इतले साडयो घालपाक शकना हांव हँगरान. सो एटलिस्ट म्हजे 2 डझन वयर हँगराक लायतले आनी बाकी सगळे हांव फोल्डिंग करून सकयल दवरतलें. सो तशें चिंतलां. सो कशें कितें एडजस्ट जाता कबडान तें पळोवपाक जाय म्हाका, कित्याक कपडे म्हाजे भरपूर जाला आनी कबड म्हाका आतां फूल जाला म्हाजे कबड आनी म्हाका आनी दवरपाक प्लेस मेळना. सो तें म्हाका आतां एडजस्ट करून आनी नाका हांव पयलींचे बीन घालना ते, म्हाका सगळे क्लोथ्स काडपाक जाय ते आनी ते साडयो बीन खंयचे न्हेसना ते म्हाका ते काडपाक जाय, सेपरेट करपाक जाय सगळे आयज ते म्हाका करपाक जाय कशा भशेन. सो आयज हांवें टायम काडला मातसो. सो पयलीं तें करून घेता आनी मागीर जेवणाचें पळयता. जेवण मागीर करतलें, सर्वेश मागीर चिकन हाडून दितलो, सो तें मागीर करतलें. पयलीं म्हटलें कबड सेट करया. सो आतां वयता हांव तें करपाक आनी मागीर कबड लावन बीन सगळें जालें न्हू काय मागीर तुमकां फायनल लूक दाखयता. सो फ्रेंड जालें पळय म्हजें कबड सेट करून सगळें आनी म्हाका ऑलमोस्ट म्हाका अशें 1 वर लागलें सगळें सॉर्ट करपाक. सगळें नाका ते पयलींचे जीन कुर्ता आसले ते बीन हांवें काडले, ते आतां घालीत ना हांव. सो ते बेश्टे कित्याक म्हटलें जागो स्पेस भितर आहा आनी स्पेस म्हाका ना. सो तेका लागून हांवें तें सगळें काडलें आनी तें आतां उडयलें. आनी सगळे साडयो बीन आहा आनी साडयो म्हाका ते काडपाक बीन म्हाका ते जायत ना, कित्याक ब्लावजान इतले बरे बरे पॅटर्न शिवला. सो म्हाका ते साडी सपोज कोणाकूय दिली जाल्यार मागीर ते ब्लावज काय म्हाजे जावचे ना कोणाक. सो तेका लागून ते मागीर इफ साडी दिली आनी ब्लावज दिवंक ना जाल्यार वेस्ट न्हू त्यो. सो तेका लागून हांवें ती साडी म्हाका मनूच जायना कोणाक दिवपाचें कशें, कित्याक ब्लावज इतले बरे बरे आहात म्हाजे. आनी हांवें सगळे साडयो कांयच काडूंक ना, साडयो सगळे तशेंच आहात आनी भरपूर आहा साडयो. तुमकां दाखयता राव कबड म्हजे सेट केला ते. सो हे आहा वयलो सेशन, हे सगळे हांवें हांगा म्हाजे सगळे साडयो घातला. हे म्हाजे पयलींचे हँगर्स आनी हे सगळे आतां न्यू हँगर्स हाडलात. सो ते सो टोटल 2 डझन आहा ते, फूल 2 डझन. सो टोटल 24 साडयो हांगा घातल्या हांवें. आनी हे आसा म्हाजी लग्नाचो शालू, ते दिसा हांव न्हेसलेलें तें तो. आनी ही आसा म्हाजी लग्नाची नववारी. सो ही दोनूय हांगा म्हाजी पर्स सेक्शन, ही पर्स दवरपाक बीन. सो हे आहा सकयल आहा म्हाजे, सकयल परत हांवें साडयोच दवरला. हे सगळे साडयो, हे परत सगळे साडयो. सो हे भरपूर आहा साडयो, ह्या खबर ना कितले आहात ते दोनूय.
आयडिया ना म्हाका. आनी हे आसा म्हाजे हांवें ते बॉक्स ऑर्डर केल्ले न्हू, सो ते बॉक्स हे. सो हांगा हांवें ब्लावज दवरला सगळे. सो कितें जाता, सपोज आतां खंय वयता, एक ब्लावज खंयचे साडयेचो, सो अशें पळोवपाक मेळटा न्हू खंयचो तो खंयचे साडये वयलो. हांव वयर साडयो जितले दवरला तेंचे हांवें ब्लावज घालूनच दवरला साडयेनी, सो ते सोदपाची गरज ना. हांगा साडयो आहा तेंचे सगळ्यांचे ब्लावज हांगा हांवें दवरला अशें. बरें पडटा. फ्रीज कशें जाला असो ओपन करपाक. सो हे सगळे साडयो चे ब्लावज हांगा आसात. सो हे जालें. आनी हेज्या फाटल्यान बॉक्साच्या फाटल्यान हांवें म्हाजे नववारी बीन साडी, नववारी दिवजांक बिवजांक आसता ते सगळे साडयो हेज्या बॉक्साच्या फाटल्यान आसा. ते आडवे अशें दवरला. दोतर बितर सर्विसाचे ते हेज्या बॉक्साच्या फाटल्यान. सो स्पेस बरो आहा. आतां सकयल्या सेशनान हांवें हांगा म्हाजे हे दवरला डेली वेअर्स. हे हांवें त्या दिसा ऑर्डर केल्ले ते. हे सगळे हांवें डेली वेअर्स जिन्स बीन हांगा फाटल्यान सगळे आसा. हे म्हाजे हितून हे बॉक्सान आहा म्हाजे हे साडये पोंदाक घालता ते घागरे. सो हे सगळे आहा. आनी हे बॉक्स एक आहा तेतून हांवें म्हाजे टी शर्ट्स बीन तसले दवरला, टॉप टी शर्ट्स बीन. आनी डेली वेअर्स हांगा सगळे आसा. सो हे न्यू आहा ते. हे म्हाका अल्टर करपाक व्हरपाक जाय म्हणून ते पिशवेन घालून तशेंच दवरला. केन्ना आतां वचपाक मेळटा तें खबर ना. सो हो आहा म्हाजो कबर्डाचो फूल हे. ओके. सो कबर्ड जालें म्हाजें सेट. आनी ड्रेसींग टेबलाचें हांवें तुमकां दाखयलेलें न्हू ड्रेसींग टेबलाचें. सो ते दिसा सेट केल्लें. सो अशें आहा म्हाजें हें कबर्ड. सो कितलें बरें दिसता जेन्ना न्यू अशें बरें सेट करून दवरता तेन्ना बरें दिसता, पळोवपाकूय बरें दिसता. आनी अशें म्हाका पयलींच्यान लायक कबर्ड बीन अशें क्लीन दवरपाक. सा मावशेगेरूय गेले काय मावशेचे कबर्ड बीन हांव सगळे खाली करतालें आनी क्लीन करून दवरतालें. तिचे तशें साडयो भरपूर न्हू, सो सगळे साडयो बीन घालून दवरतालें मावशेगेर गेले काय बीन. सो मम्मी कडेन गेले काय मम्मीचें करून दवरता हांव तशें कबर्ड. लास्ट टायम केन्ना तरी गेल्ले न्हू तेन्ना हांवें करून दवरलेलें सगळें. तिका अशें सारकें अशें घडयो मारून दवरले. पूण ती मागीर कितें करता, एक काडटा सगळें मागीर ते पडटात तिचे. मागीर परत ती दवरपाक वाज येता. सो म्हाका ना, म्हाका हांव परत हें जाल्यार सारकें दवरता. आतां म्हाका सर्विसाचें कबर्ड करपाचें आहा सारकें, पूण तें हांव आतां करचें ना. आतां म्हाका जेवणाची पळोवपाक जाय मातशें कितें, तेजें कबर्ड फाल्यां करतलें हांव. सो आनी कपडे आहात म्हाका फोल्डिंग करपाचें, ते बीन करता. आयज वत बरें पडलां, सो कपडे बीन म्हाजे बरें सुकोन येयला. सो ते हेपी फोल्डिंग करपाचें आसा आनी मागीर जेवण करतलें आतां. सो चलात तर हो ल्हानसो आयचो ब्लॉग आसलो. मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन बाय, टेक केअर, गुड नायट.